मंदिरामध्ये आणि सगळं तुझं आता आणि आमच्या वाक्य होईल आणि
So inside there only speakers. I know you people want to share the views, but what is important is that your team participated for candlelight. That is not important. So I just speakers असताना पहिले स्वातीर आमचा उपाधिकार Father Gabriel Coutinho त्यांच्याकडे मागच्या मागचे मुखार येवचे. दुसरो स्पीकर असताना आमची आंटी एडवर्ड पेरेराचे माशेन बाय लुसी फर्नांडीस जी आमची टीचर असली रोजरी स्कूलान. शी विल बी द सेकंड स्पीकर. थर्ड स्पीकर आय रिक्वेस्ट सर एंथनी डिसिल्वा, प्लीज कम फॉरवर्ड, प्लीज कम हियर. Then after Bob Anthony D'Silva, almost Bob Shelter Pelgi, त्याने मागच्या मुखार येवचे. हांव मागता अनेक गांव कडेन आमचो गांव हावस दिस इज नॉट ओनली बिकॉज एडवर्ड इज कॅथलीक जाल्यार कॅथलीकूच आमकां हिंदूय येयल्या. हांव मागता महेश बाबा कडेन मातशें येवचें म्हणून. आनी तशेंच एडवर्डाची मानी जी हात घेवला आमची उलयतली आनी देन वी वील बी टेकिंग अ रेजोल्युशन आनी वी वील आमचो गांव मानपातलो काम्यार येवपाक. सो वी वोटर थँक्स यू हे काबार करतलो आमची ही शोभा आयची. सो कायंडली बेर विथ अस. मातशे एक 30 मिनिट्स लागतले. हांव मागता एवरी स्पीकर टू नॉट एक्सीड मोर देन 5 minutes. वेल आय वेलकम यू ऑल. Now I would like to say, everybody knows, 22 तारखेर कितें जालें तें. 22 ऑक्टोबर ही घटना जावन आयली आमच्या नावेली बाजारांत. हिंगा जे डॉक्टर दीपक हेंगडेचें क्लिनीक आसा तेजे मुखार हे बाय लुसी जी आहा रोजरी कॉलेजीचे त्या सायडीन बाय लुसीचे एक यूथ सेंटर आहा. आनी बाब एडगर पेरेर हेजो पूत ही वॉज अ शिपींग पूण जायतो केम जाल्लो तेजे मातशें वचपाचें मातशें डिले जाल्लें म्हणून आणखीन काडून आपलें शॉप ताका दिल्लें कितें स्नॅक्स कावंटर यूथ सेंटर आनी कितें कर म्हणून. आनी तो आनी ताजे फियांसे वालांका बाय ते तेजे सांगाता आसा लास्ट 13 वर्सां आनी आतां ते येवपाक ताका पावस जावना. हांव सांगूंक सोदतां की त्या दिसा कितें जालें तें तुमकां सगळ्यांक खबर आहा. बट इन ब्रीफ बरो एडगर वॉन्टेड टू गो फॉर द मॅच FC गोवा मॅच आसलोली स्टेडियमाचेर आनी भायली टीम म्हणजे येताली म्हणून तो एक्सायटेड आसलो. आनी तेणी फियांसेक सांगलें वालांका बाय तूं बेगीन कितें खायन घे, आमकां ट्रॅफिक लागतली, हांव टिकेट घेवन येता. टिकेट मेळूना. एडगर बेजार जालो. एडगरान मातशें एडबर्गान कितें केलें एक बियर मेळ्ळा, एक बियर फायन मारली आनी तो आयल्यार तो बेजार जालो आनी वालांकाक सांगलें सॉरी आमकां मॅचाक वचोंक मेळना. तेणे म्हणलें डिसअपॉयंट जालें काय ना म्हणपाक मनशाचो टायम तो. आनी तेणे म्हणलें बरो करपाक लागलो कितें जालें आनी भायर वचून कोणाच्या मोटरार तेणे 2 फावटी हात मारलो. मोटर डॅमेज करून हात मारलो. आतां तो भुरगो कोण भाटीचो सांग्याचो. तेणे कितें केलें पुलिसाक PCR फोन मारलो. हांगा राबय ऑक्टोबर मस्ती करता काय म्हणून. एडबोगान कोणाचें मॉलेस्टेशन करूं ना, कोणाचो रेप करूं ना, गुंडागिरी केलें ना, दादागिरी करूं ना, तुमच्या चेडवाक हें करूं ना, कोणाक हें करूं ना. तेणे बरे भाशेन आसलो. मातशी ही मिस्टेक जाली. PCR आयली आनी PCR येतकीर विंगेन वास ह्यो सोगल्या परस फाटल्यान आसलो. विंगेन वास म्हणटा तो कॉन्स्टेबल आनी अजय जांगुले आयलो
आणि ताका धरपाक गेलो ताणे मिंगेलान भितर वचोन आमचे कडेन सीसीटीव्ही फुटेज भितर वचोन आंटीच्या शॉपाक वचोन ताका धरून हाडलो आणि मागीर थंय स्टार्ट जाली हांव कितें म्हणटा एडबर्ट हॅड बियर एडबर्ट मातसो इंटॉक्सिकेटेड जाल्लो पुलीस न्ही पुलिसाचो काम हें न्ही पुलिसान कितें केलें पुलिसान ताका मारपाक स्टार्ट केलें त्याच्या बरोबर अजय मारूंक लागलो तेन्ना वालांकाचे फियांसी आसले तेणे फोन मारलो की येतात म्हणल्यार वालांकान पांय पडले मिंगेल बाब तूं मारनाका ताका मारनाका ताका समजाय बरे भाशेन ताका काम कर पूण ना तेणे ताका सांगलें हुंय हांव मारतलो आनी तूं म्हाका मारूंक दिनासल्यार तूं मारून दाखय आनी मागीर ताका मारलो बळयलो आंटी आनी दुसरी आंटी दोगांय स्पॉटार पावले तेन्ना ताका हर्टिंगाक थंय सारकें जनवराक दुखून कोण करपा ना तो ताका काडून म्हाका आंटीन व्हिडिओ दाखयलो आनी ताका व्हेलो वतकी थिंगा हुंय वो सेम मिंगेल वाज आनी अजय ताका मारलोले आनी 4 जाण दुसरे कॉन्स्टेबल जे आयिल्ले तेणी हुंय इन्स्टिगेट केले PSI निलेश शिरवयकर जो आयज हें जाल्लो आहा तो सस्पेंड आनी तो रिपोर्ट बरयता तेन्ना माय निवडली हुंय आनी दुसरीन सांगलें हुंय तें कोन्नाकात तुगे कितें तारीख मार लागला जाल्यार डॅमेज आमी पे करतात ताका आमी व्हरतात कांय व्हडलें कांय जावना PSI निलेशाक हुंय वनी सांगलें मिंगेलान मार रे ताका दाखोवपाक जाय तो कोण आनी आंटीन म्हणली तूं कितें रे मनीस कोण ना आंटीक सांगलें जाल्यार तुका उबो रावपाक तो मिंगेल वाज जाता तें एक्शन घे पळया म्हणजे आंटी मागीर मदेंच हुंय तो गेलो PSI थिंगा पिलर आहा तेजे सायडीन कोणी म्हाका सांग भाव भयण न्हू हांगा गोंयांत रेप जातात ड्रग्स घेतात चेडवान चालयतात मोलेस्ट करतात मायनरांक बी रेप करतात ते भुरग्यांक तांकां केन्नाय पुलिसांक कोण भेजो घालो ताका म्हयनो म्हणून कोणी भेजो घालो एंड यू कॅनॉट डू दीस यू कॅनॉट पूट चेन एट द फीट यू कॅनॉट टाइम लायक दॅट लायक अ मॅड डॉग ताका पिशे सुण्या भशेन ताका बांदून दवरलो आनी मागीर तो आवाज करतालो सोडाय म्हाका सोडाय हो गेलो PSI आनी मग त्याचे तोपले असले कितें मारले की हिंगा साकून हिंगा काट पडलो भावान भयण न्हू हांव सदांच वयता GMC काल आसलेलें कोयर आसलेलें ICUत वचोन ताका मेळतो आयकला 35 to 37 स्टेपलर पिन्स लायल्यो इतले तो पडलोलो म्हणटात कमिंग टू द पॉयंट आमी कांयच जावना आंटी म्हाका फोन मारलो हांव ते दीस इंटोरियाक आसलें कोण फोन मारता म्हूण सांजचे रडटा आनी कितें जालें आपूण बरें बंद वचून उलयता हांव टिचर नसी म्हणपाली अशें जालां हांवें ताका सांगलें डोंट वरी आय एम कमिंग शी सेड बाये मातशें हेल्प कर वचोन गो ताका आतां शिफ्ट कोताय आमची आंटी तूं म्हाका सांग एंड फ्रॉम दॅट डे द कनेक्ट स्टार्टेड जालें आमी बोर्ड करतकी हें कोन्नात म्हण बोर्ड करतकी हांवें सांगलें आंटी आय वील नॉट गिव अप एंड दीस इज सेल्फलेस वर्क ऑफ मायंड विदाउट एनी एक्सपेक्टेशन्स हांव रावतलें टील टुडे आय एम देर हांवें उतराचें पळोवन केन्ना आनी रावतलें SP टिकम वॉट ही डज काडटा आनी ताका सस्पेंड करता कित्याक प्रेशर आयलो म्हणून कित्याक सगळे वचपाक लागले हांवें एक आवाज केलो तांकां घेवन ती भायर उडयलें सगळे आमदार सगळे गेले आनी बोर्ड जावपाक लागून SP प्रेशर येयलो आनी ताका सस्पेंड केलें पूण नेक्स्ट डे SP मिस्टेक कितें केल्या SP रँकाचो IPS ऑफिसर तो गोंयकार न्ही ताका मोग ना गोंयचो तो गोंयचे ते रक्तात तो कळपाना ताका कितें तें आमचो सांगो तसो लॅड करपाक तेणे सस्पेंड केलें नेक्स्ट डे आनी सांगलें कवर अप करपाक हें कांय ना दीस इज मिसबॅलन्स जाला तो आपुणूच पडला तो पिल्लो आमी आपुणूच पडल्यार हें इतलो काट जाता म्हाका दिसता SP टिकमाची पयलीं ट्रान्सफर जावपाक जाय CMाक हांव सांगूंक सोदता SP टिकम जो आसा आमच्या गोंयांत कितले टोरी बरे पुलीस ऑफिसर आहात सकयल साकून वयर आयल्यात कॉन्स्टेबल PSI PI DYSP जाले गोंयकार आसा जावं तो खंयचोय धर्माचो आसूं तांकां जे आतां पोजिशन काडलें हांकां बायलांक हाडून दवरलां ह्या बायलांक आमची बाउंड्री पडटली हांकां इन्फॉर्मेशन येदर करपाक पडटले हाव टू बिहेव पडटले पुलिसांक ट्रेनिंग दिताली मागीर आमी बोर्ड केलो की तूं एक सांगता आदले दीस ताका सस्पेंड केला आनी दुसरे दीस तूं सांगता कितें ताका तो पडला म्हणून सो टिकमाचें जालें PSI शिरवयकर इज अंडर सस्पेन्शन बट आय डिड नॉट कीप क्वायट आय टोल्ड आंटी यस्टरडे आंटी तूं म्हाका इतलें मिंगेलाचें सांगता आनी मिंगेलान स्टार्ट केला आनी ह्या 4-5 जाणांनी सो तांचेर म्हणपाली माय कंप्लेन करूंक जाय पूण कोण मुखार सरना हांव घेवन गेलें पुलीस स्टेशनार ती सांगतली तुमकां आमकां पुलिसान 1.5 वर दवरलें कोणूच येयली नासलो रिपोर्ट घेवपाक काल कोणूच नासलो रिपोर्ट घेवपाक आमी GMC साकून डायरेक्टली येयली आनी जेन्ना हांवें म्हणलें आय वील टेक दॅट ऑथॉरिटी आनी आय वील ड्राफ्टींग करून दितकी
एक्नॉलेजमेंट घेऊन घरा कोणी आम्ही आयली आता इथून सांगू सोदता म्हणजे बहुत भजन आमचे थोडे रेझोल्युशन आसा हांव सांगतलें पूण म्हाका दिसता लॉ एंड ऑर्डर सारकेंच फेल जाला जाला ना तुमकां दिसता लॉ एंड ऑर्डर गोंयांत गंवार जाला तर म्हणजे हात वर काढात हात वर काढात आणि व्हडल्यान सांगा येस ऑर नो येस लॉ एंड ऑर्डर कोलॅप्स येस जस्टिस फॉर एडवर्ड येस आर वी युनाइटेड येस वी वांट जस्टिस वी वांट जस्टिस वी वांट जस्टिस आता सोडल्याकडे खबर आहा न्यूज सोडल्याकडे जाल्यार जायते जावन प्रेयर करतात आमी जायच्या मागण्यान घातला पूण हांव पयले सुवातेर फादर गॅब्रियल कुटिनो काळजांतल्यान देव बरें कर म्हणटा कित्याक हांव फादरा वचून येयलें फादर भायर सरलें हांव रावलें आतां फादर येयलो आनी फादराक सांगलें फादर म्हणलें हांव म्हणलें घेवना आमची आनी मुसीक मेळोन येयला लॉ एंड ऑर्डर कॉलॅप्स जाली हांव फादर तुका पळयला म्हणलें ते आमचे नाविनीच्या भुरग्याक मारला जेन्ना रामाक काणकोणकाराक दिसाचे मारले तेन्ना आय गेव अ कॉल आनी इतलो लोक आयलो आनी म्हज्या गांवच्या भुरग्याक जे इतलो व्हडलो हल्लो जाला आनी ताची ब्रेन इंजुरी जाल्ली आसा आनी ताचे लेफ्ट ब्रेन ब्लीड जाता तेन्ना आमी एक कॅन्डल लायट करुया रे फादर आनी प्रेयर करुया उलो मारया रे फादर प्लीज हेल्प मी फादरान रोखडेंच म्हणलें ऑफकोर्स आमचो गांव पावतो एंड आय एम देयर विथ यू फॉर दीस वी फॉर नावेली आमी इश्यू घेतलो हो इनिशिएटीव घेतलो आमी आमच्या टिमान वी फॉर नावेली एंड वी फ्रॉम नावेली ओनली फॉर जस्टीस हांव आयकता फादर गॅब्रियल कुटिनो फादर माझे मार्गदर्शन करचें गोविंद तुमकां सगळ्यांक देव बरी सांज दिवची आयज आमकां सगळ्यांक खूब एक बिजी दीस जालो पूण तरी आसतना तुमी आयली इतली जाणां आयली पळोवन हांव देवाक आर्गां दिता आनी हांव खूब खोशी आनी देवाचे एके भशेन महिमा आनी देवाक सगळीं बरेपणां आमकां मेळूं देवाची आयज इस्वामाक हांगासर हाडायल्या ते पयले एक्सप्लेन करता कित्याक पयले सुवातेर आमचो तेंको आनी आमचो सांगात आमची सॉलिडारिटी आमी ताच्या बरोबर आसा म्हणून सांगपाक पयले सुवातेर दुसरे सुवातेर जे कितें घडलां ही खूब दुखाची गजाल आनी ही दुखाची गजाल म्हणटच एनुच आयज काल अशें जाता या काळारूच एक काळूच कशें कल्चर कशें जावन गेला एक संस्कृती कशी जावन गेल्या नाचपाचें चोरपाचें नागोवपाचें आनी इतली दादागिरी सुबेज जाल्या गोंयांत की आयज तुका कोण कितेंय केल्यार कोण कांय म्हणपाचो ना तूं कितेंय कर सोशल मिडियाचेर कर कितेंय कर तुका कांय म्हणपाचो ना तुजी पदवी आसा तुजो पावर कट आसा जाल्यार तूं सुटलो अशें आयज जालां अशें जावंक शकना आमचें गोंय शांतीचें गोंय आमचें गोंय खेरीत भाशेन ह्या गोंयांत आमकां शांतीन जिवंक जाय बरेपणान जिवंक जाय आनी खरेंच सुरक्षीतपणान जिवंक जाय जायते पुलीस बरे मनाचे आसा पूण आयज काल फुडें त्या कांय बी इतली दादागिरी जाता तांच्याय मदें मा ते पावण्यार आसो म्हणटच ते सस्तिकाय जावंक जाय पूण जें कितें घडलां खूब चुकीचें हाचेर आमी खेरीत भाशेन निशेध मारता अशें जावंक फावना आनी ह्या फुडें असले गुंडाराज आमच्या गोंयांत चलोंक जायना म्हणटच हेच आमचें मागणें जावन आसा पयले सुवातेर आमचो भाव हेल्पकाक पासत आमी मागया देवान ताका बेगीन पेकोवणी दिवं हांवूय गेल्लो हॉस्पिटलांत देवा कडेन मागलो ताचे बरोबर इल्लो रावन आयसीयून रावन मागणी केली ताची आवय वियोला आनी ताची आंटी लुसी म्हाका मेवळ्ळी आनी खेरीत भशेन आयज जेन्ना हें अशें घडटा तें आमी ह्या गोंयांत बंद करून आमचें गोंय शांतीचें म्हण दाखोवंक जाय दुसरे सुवातेर आयज जे मनीस आमकां सुरक्षीत दिवपी व सुरक्षा सांबाळपी आमकां सेफ्टी दिवपी तेच आमकां जर मारून काबार करतात जाल्यार हातूंत व्हडलां तरी कितें इतलेंच जसो हांव म्हणटालो आयज काल हांगासान दोंगरेसान नागपडा वयता जाल्यार कितली भिरांत मिसाक येवपी आमची सकाळी 2 जाण पयलीं गेल्ल्या फावटी एक 5 6 दिसां आदी कोणाची सोरपड चडली आनी आयज सकाळी एक जाणटी बायल आमची आवय मिसाक येताली तिची सोरपडी चडली म्हणटात हे पयस ना हे कारण म्हळ्यार हांगासर ऑर्गनायज करपाक
की आमच्या नाव्याच्या गावांपासून तितली सुरक्षा ना, सोंपेपणे बसोंक अदीक करून वस्तुऱ्यांक तितली सुरक्षा ना. म्हणटच जे अधिकारी आसात तांच्या म्हजें एकूच मागणें जावन आसा, जे पळय अधिकारी आसात तांकां एकूच मागणें की आमचो हांव गेलो त्या दिसा आमचो MLA उल्हास तुयेंकरय आशिल्लो, म्हाका बरें दिसलें आनी ताणें बी दोतोरांशी वचोन कांय टूथपेस केला. हांव म्हणटलो आसलो आनी ताचे लागीं मागतलो आसलो, तो गव्हर्मेंटान आसा, ताणें किरीत भाशेन अदीक ताका न्हीद मेळपा खातीर अदीक सोदपूत करचो, कित्याक तो आमचो MLA जावन आसा. म्हणटच ताणें ताका एके भाशेन ताची सोदपूस करची आनी ताका न्हीद दिवची. जें कितें सारकें आसा तें बेश्टें पालोवन व्हरचें न्हय, पूण स्वता खातीर आसा तें अशें ताणें दाखोवचें. म्हाका खात्री आसा तो दाखयतलो. दुसरे सुवातेर आमी ताचे आवय सवेन ताका आनी ताच्या घरच्यांक, ताचो बापूय आमचे इगोर्जेन खूब वर्सां रॉकीन काम केलें म्हण न्हय, पूण तो आयज ताका तिका आमी सांगूंक सोदता, आवय ती तुमी जायते जाणां आवय आहात हांगा, आपल्या भुरग्याक कितेंय जाल्यार कसलोय भुरगो जावं तो, कसलोय जावं तो तिचोच, ते तुमकां आवयांक खूब सजमता आनी ते पासत तिका आमी सांगूंक सोदता आमी तुज्या बराबर आसा. दुसरे सुवातेर आयज तिचो चेडो फाल्यां तुजो चेडो, हे मात लक्षांत घेवचें, हे मात लक्षांत घेवचें. जायते फावटी आमी उठोना आनी एक्सिडेंट जावन कोण मेलो, हड्डो बुराक आहलो थंयसर सेल्फ एक्सिडेंट जावन कोण मेलो आनी कोणें तर कितें ऑर्गनायज केलें एक मोर्चा काडूंक, ते हांगासर रस्ते बरे ना, कित्या वचूंक जाय गो थिंगा कोणाक दाखोवपाक, मुगे न्हू तो आम पाय म्हणा आम घरां आम बरी आमच्या दुर्गा मुगो घरा आहा मुगो बंगल्या मुगो आम बरी आहाय. जेन्ना तुजो चेडो मोगता तूं देरान धाडायता, हे आय गो हे आय गो हे आय गो म्हणटा, तें जायना. दिस इज द टायम वी मस्ट शो सॉलिडारिटी अँड प्रे. आमच्या गांवांत जायते ग्रुपूय आहात, जावं कन्झ्युमर फोरम आहा आनी तांणी असले प्रकल्प घेवचे, असले इश्यूज घेवचे आनी हे इश्यूज असले घेता तेन्ना आमच्या गांवा पासून उदरगत करूंक तांणी वावुरचें आनी तांकांय बी आमचो सगळो सांगात आसता. म्हणटच तुमी इतलीं जाणां आयली आनी किरीत भाशेन ह्या आमच्या भावाक सॉलिडारिटी ताचे सगळें दाखयल्या. आमी सगळीं ताचे बराबर आसा म्हण सांगपाक, ताचे फॅमिली बराबरूय आसा म्हण सांगपाक आनी एके भाशेन फुडें आमकां असलें गुंडाराज नाका, आमकां शांतीचें गोंय जाय, शांतीचें नावेली जाय आनी ह्या गोंयान आमी सुस्त गोंयकार निजान जेवपी असलें गोंय आमकां मेळून घेवपाक आमी किरीत भाशेन वावुरया आनी देवा लागीं मागया. म्हणजे सगळ्यांक तुमकां आनी एक फावटी खरेंच काळजान तान देव बरें करूं म्हणटा आनी रोजाय साहेबणीन तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घालचो. हो आमचो गांव नावेलचो अशें आख्खें गोंय सुरक्षीत सांबाळचें म्हण मागता. देव बरें करूं. देव बरें करूं. पाटीदार आमचे जायते पाटीदार घेवन गेले आनी जायते जाणां सगळेच बरे आसले, पूण हांव 100 ताका देवदेव कंटिन्यू करूंक सोदता. Because I've seen from the time he's come, he has done lot of development. जायते उदारपत केले आमच्या गांवाची. आमकां सगळ्यांक एकठांय केल्ले आहा, तुमकां सगळ्यांक खबर आहा फॅमिली डे जावन कितें. आनी ही इज अ मॅन ऑफ प्रिन्सिपल्स एंड ही ऑलवेज डू कन्स्ट्रक्टीव वर्क, नॉट डिस्ट्रक्टीव. आयला तेन्ना साकून सदांच आनी म्हाका फादर गाब्रिएलाच्या कडल्यान एक हांव वाट शिकला की कितेंय जावं, कोणीय जावं, बरें आसता किंवा वायट आसता, खेळपाक आसता आनी कोणी क्रिटिसिजम केलें जाल्यार फादर टेक्स इट पॉझिटिव्हली एंड ही सेज, यू नो प्रतिमा, when somebody criticizes you, you must take it in a good taste so that you can do much more better. So दुसऱ्या सुवातेर आपयता एडवर्ड पेरेराची माशेम आंटी, जेच्या खाक्यान तो व्हडलो जाल्लो आसा बाय लुसिया, टिचर लुसिया पेरेरा फेर्नांडीस. सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं. तुमच्या धाकल्या शौल्याक तुमी सगळीं येयलीं मागपाक म्हज्या भयणीच्या चेड्याक एडवोकेट आसतात. सो आमकां एडवोकेट जायती मागणी मेळपाची. आतां प्रतिका बायन तेणें सांगलां तेजेर हांव थोडेशें उलोवपाक सोदिता. जो फॅक्ट हांव आय विटनस आहलें तें हांव तुमकां सांगता.
पासो दिता. 1.5 वरांचेर 22 तारखेर म्हाका वालांकान फोन मारलो एडवोकेटाच्या वकलेन, मातशें बेगीन यो, हिंगा पुलीस येयल्याय, एडवोकेटाक मारताय म्हूण. सो हांव म्हणटकीर मामी गेला हिंगा येयली आमच्या स्कूल कॉम्प्लेक्स आमच्या शॉपान आसा थिंगा चोवपाक गेल्यार तेका मारताले. आनी दोन जाण ते कॉन्स्टेबल मिगेल वाज त्याच बरोबर अजय जंगली आनी ताणें आनी 4 जाणां आपयले ते कार घेवन. सो आमी थिंग पावताय म्हळ्यार तेणी ताका कारांक घायलो. आमी ताका सांगिल्लें रिक्वेस्ट केली, अरे बाबा तुमी कितें डॅमेज जालें हांव दिताय तुमकां, कितें जालें म्हाका सांग म्हूण. फकत एडवोकेटान स्लायटली मातशें 2 पार्ट आपल्या मारली न्ही काराचेर, कारा डेंट ना कांय ना कसली डॅमेज ना. हांवें सारकी आहा जाल्यार हांव दिता फारीक कोता, ना म्हणपा लागले हांव ताका व्हरपाकूच जायो पुलीस स्टेशनार व्हरपाकूच जायो. मिगेल म्हणपा लागलो चल चल वच म्हणपा लागलो, हांव वताय म्हण ताका. त्याच फाटाफाट आमी गेली पुलीस स्टेशनाचेर. पुलीस स्टेशनाचेर पावतरी आमी चयलें एडवोकेटा पांयान चेन आहली. आमी सांगलें कितें केलें तुमी त्या भुरग्याक कित्याक चेन घायल्या. ते म्हणपा लागलो तशें करपाक हांव तशें कोताय म्हणून. मागीर मिगेल वाज थिंगा चड उलयतालो. मिगेल वाज म्हणपा लागलो तेणें आपणें हें उलयलां तें उलयलां आपणा मारला. अरे तो थिंगा वगली कोत तुका, तूं ताका वगली सांग. ओके. मागीर तो कोण कंप्लेन केलो तो म्हणपा लागलो आपल्या काराक कितें केलां आनी आपणाचें कास्टमर मारलें. हांवें हांव दिता डॅमेज दिता FIR फायल कोण नाकाय तुमी. तो म्हणपा लागलो करपाकूच जाय. तो PSI निलेश शिवयकर आहलो तो हें सगळें आयकतालो. आनी हांव मागीर म्हजे फॅमिली मेंबर्सांक फोन मारतालें. आनी तेन्ना तो सडनली उठलो, फाटल्यान गेलो, थिंगा एक पिलर आहा, थिंगा सेल आहा, थिंगा ताका पांयां जेल घालून दवरलो एडवोकेटाक. सो थिंगा तो फाटल्यान गेलो आनी तेजे हात वयर काडवान एडवोकेटाचेर तेणें कितें मारलें. आमकां 10 कोण आवाज येयलो व्हडल्यान. मागीर चयल्यार सगळें सायलन्स जालें. आमी थिंगा वचून चयल्यार एडवोकेट पडो आहलो, इने फुलो ब्लड आनी पांयां चेन आहलें तेजें. मागीर कितें केलें तुमकां भुरग्याक ताका भयणीचो भुरगो तेच भाशेन तो म्हगे भुरगो. सो आमी सगळीं भोंवळीवपा लागली. आमी जायत जाणां फोन मारलो. मागीर तेणी ताका जनावरां भाशेन कधी पडो आहलो तेन्ना चेन काडलें तेजे पांयाची. एक पुलीस कॉन्स्टेबलान ते हाताक धरलो, एकल्यान पांयान धरलो आनी तेणी पुलीस कारांक उडयला. आनी हांवें तें अशें करून कितें करून तुमी भुरगो अनकॉन्शियस आहा. तेणी आयकलो ना आमगेलें. हांवें म्हळें एम्बुलन्स आपयलें, भुरगो अनकॉन्शियस आहा, इज ब्लिडींग म्हणून कितें तोंड तें रोगपान भरलें. तेन्ना थिंग वयलो आनी थिंग मागीर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान पावतरी एडवोकेटा गेली आंगाच्या हातीर पिजलो आंगालें. एडवोकेट पडला तेजो एडवोकेटागे आंगार सारकें आंगालें. डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान पावतरी तेगे आंगा पिजलो हांवें जालें. हें पिजलो कितें करून आहा तेगेलें. पुलीस स्टेशनाचेर सारकें आहलें. हें कितें करून पिजलो आहा तें म्हाका सांगताय. तेगेलें हूंय ECG काडपाक. हांवें म्हळें ECG काडपाक आरके फाटां आहलें डॉक्टर. मागीर तो म्हणटा म्हाका CT स्कॅन करपाक वयलो तेदो काड आसलो, तेदो पिजयलो आसलो म्हूण. डॉक्टरांनी त्या डॉक्टरांची गजाल सांगली ना डॉक्टर सिस्टमॅटिकली सिजर घेताले सुरू कातून तेगे हांगा फाटां आहलें म्हूण. हें तुमगे ECG करपाक जाय, CT स्कॅन करपाक जाय. CT स्कॅन तेगे तकलीचें व्हरता म्हणून हांवें सांगिल्लें तेंगे. मागीर ते मुगे आयकनाय कशें आयकनाय जालें. तेन्ना हांवें मागीर आमगे एक्शन केली. हांवें तांकां तो फोन मारलें मुगे कशें आयकनाय म्हूण. आनी मागीर तो मिगेल वाज म्हणटा हिंगा पुलीस स्टेशन मारगांव थिंग पासून तेणें म्हणलां म्हज्या मिगेल वाज तुका जाता कूर न्ही वचूंक म्हाका. थिंगा एक पुलीस स्टेशन हिंगा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान येयलो तो. आनी हांवें चोयन म्हणलें तुवें कितें केलां रे तो म्हळ्यार तें तो सोय करून म्हाका सांगता. ही खबर सांगनात तुवें आपणाक, तेणें आपणाक तुवें मारलें आनी तुवें ताका पयलीं मारला. एडवोकेटाक तूं पयलीं मारना. सो कितें तुमकां जाय जाल्यार तो व्हिडियो व्हायरल जाला तो तेणें एडवोकेटाक आमच्या शॉपांत ओडून हाडा आनी दुसऱ्या पुलिसाक ओडून तेणें ताका मारला. आनी थिंगा स्टार्ट जालां तेणें मोट्यान मारला, मोट्यान मारला, मोट्यान उडोवन ताका माडोयला. तुमी चोयलां आसतलें. ओके. आनी मागीर ताका डॉक्टर म्हणपा लागलो ताका हिंगा आमकडे न्यूरो सर्जन ना तुमी डिस्ट्रिक्ट GMC मंगोली व्हराय म्हूण. मागीर हांवें प्रतिमा बाय हांव हिंगा वचून फोन मारतालें बट शी वॉज अटेंडींग सम प्रेस. सो शी पूण मुगे फोन कॉल ते अटेंड करूंक मेळ्ळो ना ताका. पूण मागीर हांवें मार ताका लेट मार ताका. हांवें तेज्या पयलीं MLA ex-MLA अवेतान भुरताको सांगिल्लें. तो म्हणपाक तूं वच आपूण थिंग डॉक्टर सांगता सगळें अरेंजमेंट करता म्हूण. हय. मागीर तो म्हणपाक लागलो तूं प्रतिमा बाय कॉन्टेक्ट कर तें सगळें करता म्हणून.
म्हण सांगले कोता तेका पूण तेका लाग नासलो शी वॉज इन अ प्रेस कॉन्फरन्स म्हण मागीर ताणें आमी थिंग पावसना म्हणून डॉक्टर रोमना सांगिल्लें मागीर तेणी तेगेलें केलें थिंग पासून एडपा वंकतालो सामकें वाटेर एडपा वंकतालो थिंग पासून तेणी आमको तेगेली आमकां सिटी स्कॅन गेलें तेका क्लॉट जालें मागीर तेणी तेका स्टिचीस घातली ना स्टिचीस घातली हिंगा मागीर ते आमकां एवरी 6 hours तेका सिटी स्कॅन केलें पण डॉक्टरान तेका वॉर्डान हाडलो आनी तें सांगलें तेका चोयताय वी आर गिवींग अ बेस्ट ती ओन्ली प्रे म्हूण मागीर तो व्हडलो 1 नायट हाडलो मागीर थिंगा सदां चोयतालो डॉक्टर येताले म्हणून वयतलें तेगे क्लॉट जाला न्हू वयतलें आमी चोयताय वी आर गिवींग अ बेस्ट न्हू म्हूण देन मागीर ऑन 28 तेगे मातशें चड जाता एट सादारण कपीन आलमेन घेयन आहलो लिक्वीड तशें सॉलीड तो टॅबलेट घेयन आहलो तो वयर आहलो असो सोन दोळे दाखोवन आहले एक जाप मेळना तेजी आसून आज मेरेन एक जाप मेळना दोळे बदलून आहलो सोन 28 कोणे तेका सिरियस जाता म्हूण इंटरनल ब्लिडींग जाता म्हूण आनी तेका मेंदवान सुजा म्हूण सो तो डॉक्टर म्हणपा लागलो हांव घरा येयलें मातशें चेंज कोता म्हूण यो म्हणपा लागलो विथीन 10 minutes 15 minutes सांग कितें करचें ऑपरेशन करचें कितें करचें मागीर तेगे मामी घेवन गेलें बेगीन यू गो हेड विथ द ऑपरेशन डॉक्टर म्हणून मागीर ऑपरेशन केलें तो म्हणपा लागलो लायक हांव तुमकां पयलीं सांगताय मागीर सांगलो ना म्हूण हांवें तो ऑपरेशन कोत्रीच घोडये कितें ताका एफेक्ट जाय घोडये थोड्यांची स्पीच वन सायड करन्सीज सो आमी डॉक्टर पळय आमकां आमच्या आतां कांय नासलें सो डॉक्टर वॉस्पिटल करून पळयतालीं मागीर डॉक्टरान ऑपरेशन करून म्हणपा लागलो दीस इज अ सिरियस केस हे सगळें आपूण केन्ना हँडल केन्ना हितून आपूण केन्ना काडना सो द ऑपरेशन वॉज लायक दीस डॉक्टरान तशें हिंगा ओपन कोत्रीज ताणें तें हांगा आडकाणा तेगे पोटान घालून पांयाचें हिंगा सांगडाचें आडकाणा हिंगा लायलो तो मातशें टायम वयतालो म्हूण सो इन एनदर 1 or 2 or 3 months स्टेबल आहा आमी हे रिप्लेस कोतले तेगे पोटान घालीन म्हण आमकां घातले आनी ते पांयांक काडून ते परतून पांयांक घातले सो इन आतां मेजर ऑपरेशन इज देयर I beg of you, Edward, when this operation for Pasuna, I don't think about the Mala, something much about the Mabala, to me, it was passing, it was in the religious maybe for all the brain, so he's in a critical condition. Mother of Mala, mother was taken to missing my Palagan, I don't know, Father Fly one, Father Arnold. Message तेका सांगिल्लें वचून सांगलाय म्हूण पदार्थ देखून सांगलायलें देन नमस्तेन कोणते गेब्रियल येयलो दुसरे दीस आमी सांगलें मागीर आमगे भुरग्यां बसून वी आर वेरी ग्रेटफूल टू यू फादर गेब्रियल नो प्लीज Father Xavier, Father Peter, कोई तरीका नहीं पसंद मांगाए डॉक्टर मुझे हम कितने को थे हम सब एडवोकेट बहुत सब अभी आएगा बेस्ट हुआ your prayers are more important than anything else. God is the biggest healer. He is a miracle worker. तो सब मिलाई राम से आए पास कोई डॉक्टर जो पक्केस पर बताइए मेंटली डकाड़ो आणि दोनों थोड़े ऑक्सीजन काढे एड कोई बिकी रेस्टलेस ते मग पता नाही फुटून होईल त्याने अंदर गायला वेंटिलेटर आणि सकाळी काढलो इव्हनिंग बॉल लागलो आणि सकाळी अंदर गायले ऑक्सीजन नॉट ओपनिंग इज आयन प्लीज प्ले थँक यू सो मच फॉर द सेफ ही अशी आमची लुसी आंटी आणि
पूण एक दिसा जेन्ना तुमी म्हाका फोन मारलो तेन्ना हांव आशिल्लें गोमंतक टिवीचेर लॉ अँड ऑर्डर कॉलेज जालाचे इंटरव्यूचेर सुशांत मागीर तिसऱ्या दिसा जेन्ना ऑपरेशन जावपाक वचपाक तेन्ना म्हाका फोनाचेर फोन हांव आसतलें लॉ अँड ऑर्डर कॉलेज जाला म्हणून 365 म्हाका फुडें दाखयलें पणजे टिबेट हार्ट सोडली आनी हांव धांवून गेलें आनी हांव वॉज देर 8 o'clock ताका भायर काडलो डॉक्टरांनी सांगलें म्हाका इट कॅन बी हार्ट प्रॉब्लेम and I said, no, we can't go. You just can't give up hope. आता हे सांगू शकता हो डिसिजन कित्याक घेतलो तुमी सगळीं हांगा कित्याक गेले कित्याक हांवें आमटीक सांगलें यू आर प्रेयिंग द मदर्स प्रेयिंग बट वी नीड प्रेयर आनी एक सांगता तुजी एक एकल्याची प्रेयर इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट बिकॉज आय टर्न एंड आय ऑलवेज से that जिजसा इतलो व्हडलो पतो पडना जिजसा इतलो कोणूच व्हडलो पतो ना आनी लागल्यान घरात जेजू हिंद करतलो कोण जिवाक मुसलमान खूब जाणांनी प्रेयरान उलयलें ना जायते सिस्टरी प्रेयर करतात जायते फादर म्हाका मेसेज धाडटात आनी आंटीक सांगता तो बरो जावन येतलो ही वील बी बॅक विथ अस आतां आपयता बाब एंटनी डिसिल्वा जो जावन आसा आनी एक आमचो वांगडी तो डे 1 साकून म्हज्या बरोबर आसा इन दीस बॅटल एंड ही वील टेल यू हाव even yesterday we didn't even have lunch but we had tea we were whole day out सगळ्यांचे बरो दीस देव बरें सांग पयले सुवातेर सगळ्याचे न्यायालयाचे भायले भुरगे येयले लोक जो येयला तांकां देव बरें करूं म्हणटा आदी फुडेंच आयज सगळे उलोवन जाला सो तेजी नॅरेटीव हांव काडना आतां इट वील गेट रिपिटेड पूण आतां ह्या दिसांनी जायते इंटेलेक्च्युअल म्हणटा येतले आर्टी एक्टिविस्ट म्हणटा येतले गोंया भायर सरले एक नॅरेटीव करताय एक काणी सांगताय ते आमकां म्हणजे तुमी ते एडबगाक तुमी सपोर्ट करपाक कितें वयताय ते म्हणल्यार तो बेबदो तो पिलोलो तो अल्कोहोलीक असो बेबद्या तुमी सपोर्ट कित्याक कोताय आमी सपोर्ट कोनाय तो बेबदो जावन अल्कोहोलीक जावन वी आर नॉट सपोर्टिंग दॅट इश्यू तो बेबदो ते न्यूसन्स केलो तेगे सजा मेळपा जायी तेका लो कायदे आहाय ते कायद्यातून लाय आमकां मत पडलें हो इश्यू केदोन येयलो म्हज्या हातीन जेन्ना म्हाका कळोन येयलें ते तकले मान ते तकले स्कल फुटोन ते ब्रेन हेमरेज जाली that is the time I came in the picture जरी तो एक बेबद्या जर तो बुच शिकवतालो I would have not come into the picture आता ही नॅरेटीव कितें जाता ती तुमी कित्याक सांगपा जाय हो आवाज कोण दाखयताय ते आख्ख्या गोंयांत म्हणजे तुमी सगळे सोडे एडबगा सपोर्ट करपाक तुमी कोण येयनो काय कित्याक तो बेबदो आनी त्या बेबद्यान पुलिशे मारला पयली सुवातेर ते कायदे उलयताय आनी हे कायद्यातून मातशे नंबर उगडात रे कित्याक आनी थोड्या दिसांनी हेच भायर सरली ह्यो काणी येवपा आहाय सेक्शन 34 सेक्शन 39 सेक्शन 44 आनी सेक्शन 38 हे सेक्शन जे आमकां शिकयताय दाखयताय की त्या पुलिसेन माल म्हणून दे आर जस्टिफायींग दीस एंड ते म्हणल्यार माल्या कांदे पुलिसे मारपा अधिकार आहा पुलिस अधिकार पण ह्या रुला प्रमाणे आहा इट इज नॉट एन एब्सोल्यूट पावर त्यामुळे पुलिसे मारपा अधिकार आहा इन डिफेन्स पुलिसेन डिफेंड करपा माल आसतलो मारपा पयसो तो अधिकार ना एंड टू डिफेंड पयसो 34 तो हांव रीड आउट करता बिकॉज इट इज लिगल म्हाका भायर उलोवपा नाका हेचेर पयसो त्यामुळे एज पर 34 if there is no other alternative and immediate danger आहा जाल्यार तेजांनी तेका मातशे कंट्रोल्ड मारूं जाता कंट्रोल्ड नंबर 1 नंबर 2 with respect to that also without committing a crime so हे जे जाणार पळय हाय हे बुदवंत पळय भायर सरले गोंयांत तेमकां हो मुगेलो आवाज आनी ह्या बुदवंतांत मुगेले मित्र आहाय There are some of my friends who are spreading these rumors like this, any nonsense. It is clearly mentioned in the law. Without committing crime,
Edbaga Malti, it's a biggest crime. It is an attempted murder. Number 2, as per 34, force should be reasonable and only as much is necessary. Reasonable. Tokulecher ki thap maro, skull fold. Is that reasonable? Is that? No. Was that necessary to break his skull? No. If this is the case, Goa will become another encounter police stations. Police stations भुरग्या वतले आणि in defense जिते वतले. So this is not an absolute power. Number 3, force should be necessary, proportionate to the threat. जी त्याका threat हा, suppose त्या जीव वयतालो, त्या पुलिसेचो, एडगरा लागून, then he could do that. But जीव वचपाक, Edgar was unarmed. He had no arms in his hand. Second, all this is applicable, first of all, outside the police station. Police station a terrorist so that nobody can touch him. There police station police astana. Ittu dan police astana to control kitkon zauna. Next, the intention should be to defend, not out of revenge and malice. Inga tegele intention. This is a voluntary intention. Can't the this is a plain brain connectivity. So there is nothing unintentional. Third, the means to defend must not be subject to criminal prosecution. Zorito Tentak Mala, and it is a criminal act, and this Edwards is a criminal act, and he needs to be prosecuted for that. Persons acting in self-defense are ensured this for against being penalized. Penalized करून जायना policing. तेम दरितो त्यागा victim व्हाल जाला. But तितू एक clause हा. If only the force used is reasonable. This Edbaga Malto force is not reasonable. Section 39. Defense is the right only to the extent of causing harm, short of death. Only and only the situation needs, and if it goes at a threshold, there was no situation to go at threshold. That is why I am telling this case has to be registered as a attempt to murder. Yes. Number 4, Section 44, given a right to defend oneself, even at the cost of endangering the innocent life. Innocent, like if Edberg is innocent, alcoholism is a separate case. Alcoholism is a disease. Alcoholism is not a criminal act, but beyond topic kota, that could be criminal. But alcoholism is a disease. Yeah. Situation even at the cost of innocent life, but without taking the life of the person, unless there is a mob fury. Suppose tum zaida hai, now police, muge life defend korban, I may use a gun or a knife or whatever it is. Here there was, the mob was of the policemen, so the question does not arise. And last and final, right to defend private defense only when the state cannot provide immediate assistance and the force used is proportionate and reasonable to the threat. Ata, finally, police station site inspection jala. Kala site inspection on my own. Anka e case neutralize kota ami. Anka Edgar to ko SP Tikkam mune to this Tikkam Verma has to be shunted out. I Digambar Baba Gulmala. Tikkam Verma Singh has to get out from Goa. He has to get out, not north, not south, out of Goa. Because this Tikkam has made a statement which is malified.
आणि इट वॉज मॅन्युपुलेटेड आणि त्याच्या सांगितलं ही कोलॅप्स बिकॉज ऑफ डिसबॅलन्स. तुम डिसबॅलन्स गुगलाच्या मारायचोय कनेक्शन घातले. ओके, डिसबॅलन्स म्हणतो. ही हॅज नो राईट टू मेक सच स्टेटमेंट बिफोर इन्क्वायरी. क्रिमिनल इन्क्वायरी जालना बिफोर मेकिंग एन एफआयआर जालना, कंप्लेन जावना. आणि हांव कितें सांगता, हो ताका सीसीटीव्ही फुटेज दिवपो नाही कित्याक हांव थिंग सॅटिस्फॅक्शन करून येयला. ताका आपण भुरग्यां मारला आयसोलेटींग वचून. एक आनी कार्डबोर्ड आहा, दुसरे आनी क्लोजर आहा, तितून भितर ते मारला आणि तो फुटेज सीसीटीव्हीचे येयला. बट आय एम व्हेरी शुअर तेगेल्या पांयांक वेळ घाले त्यो सीसीटीव्ही फुटेज येतले कित्याक आनी थंय एक कॅमेरा आहा थंय रायटर रूम म्हणून आहा थिंगा पुलीस रायटर रुमाला कडेन एक कॅमेरा आहा. त्या कॅमेराचेर सावन हांवें आख्खो ट्रेस केला आनी एडवर्ड कोण उबो आसलेलो थिंगसान तो रेकॉर्ड जाता. सो आमकां फुटेज दियाय. एसपी तिक्कम मैं आपसे बात कर रहा हूं, आप हमको फुटेज दे दो कि एडवर्ड खुद का खुद स्लिप हो गया, हम यहां से निकल जाते हैं. देव बरोबर. We want Justice! We want Justice! We want justice! पुलीस म्हणतात ते लॉ मेकर्स, प्रोटेक्टर्स असतात. पण आयज पळोवपाक गेल्यार ते लॉ ब्रेकर्स जाला. रक्षक म्हणटा आमी पुलिसांक, पण आयज पळोवपाक गेल्यार भक्षक जाल्यात. आमचेर कितें आकार दिल्यार आमी खंय धांवतात. कोणा कडेन झगडी जाली, कोणी आमची दादागिरी केली, कोणी आमकां येवन हे केले जाल्यार आमी कोणा कडेन धांवतात. विश्वास उरला आता नेक्स्ट म्हणटा ते मातशे स्पिकरान सांगतात 5-5 मिनटां परत. कित्याक आमचे रिपोर्टर घेवन आयल्यात तेंकाय तुळशी लग्नाक वचोंक जाय. संतोष राव थिंगा आहा, चेतना बाय आसा, ते आमकां लागून आयल्यात. तशें महेश शंकर हांव इतलें सांगता. आनी तिनूच स्पिकर डिसायडेड बाय वीवर आमी आमी इनिशिएटीव घेतलो. जायते आसात न्यूज दाखोवपाक आनी उलोवपाक जायते जाणांक दिसतले. बट दीस वॉज रेस्ट्रिक्टेड. आमी इतलेंच केलें कित्याक लोकांकूय वचपाक जाय आनी स्कूलूय आहा. हांव आपयता आमचो शंकर फौजी. गुड इव्हनिंग सगळ्यांक माय मागाचो येवकार. आमी आतां गोंयांत हे सगळें जे पळयता हें आतां कॉमन जाल्लेलें आसा. आमी पयर पुलीस स्टेशनाचेर गेल्लेले 4-5 जाणां आसलेलीं आमी आनी आमकां फक्त एसपीक मेळपाक जाय आसलेलें. आनी आमी थंय गेटीर जेन्ना गेले तेन्ना आमी गेट बंद केली आनी तुमी सगळ्यांनी पळयलां. आनी मागीर जें कितें जालां तें सगळ्यांक खबर आसा. ओके, थोड्यांनी म्हाका बुरसो सुद्दां म्हटला, पूण हांव बुरसोच. म्हाका जेन्ना अन्याय जाता आनी ज्या टायमार असलें सिच्युएशन येता तेन्ना त्या टायमार म्हाका भान उरना. कितें आतां तुमी म्हाका सांगा, त्या दिसा आमकां तेंच्यांनी भितून घेवन उलोवपाक जाय आसलें काय नाका? कितें सो आमकां त्या दिसा तेंच्यांनी भितून कित्याक घेवंक ना, तर आमच्या प्रश्नाची उतरां तेंचे कडेन नासलेली. आनी तेंच्यांनी मान्य केलें की हो जो एक्ट जाला हो क्रिमिनल एक्ट तेंच्यांनी केला म्हणून. केला काय ना? आयज वयता थंयसर गोंयांत हे चल्लेलें आसा. हालींच रामा काणकोणकराचो इन्सिडंट जावन 2 म्हयने जावंक ना. रामा काणकोणकराक कसो मारला तो सगळ्यांक खबर आसा. कितें आनी तेच्या टायमार सुद्दां आमचो जो नॉर्थ गोवा एसपी आहा तेणी कितें स्टेटमेंट केलें तें तुमकां खबर आसा. आयज तेची सुद्दां केस हे पोगी करपाक सोदता. आयज हो नॉर्थ गोवा एसपी जो आहा, साऊथ गोवा एसपी जो आसा, कितें तो स्टेटमेंट करता तो स्लीप जावन पडला म्हणून. म्हटल्यार तुमी विचार करा हे खंयच्या लेवलाचेर आमकां गोंयकारांक काबार करपाक उठले. आयज हांगा सगळे लोक जमा जाल्लेले आसा. जस्टीस डिलेड इज जस्टीस डिनायड हे तुमी आयज प्लेकार्ड घेवन उबे आसा. पुलीस टॉर्चर वयर काडा सगळे. जस्टीस फॉर एडवर्ड, कितें जस्टीस मदर्स हे पळय जस्टीस फॉर मदर्स टियर्स एंड पुलीस टॉर्चर ऑन गोवन्स, इनफ स्टँडिंग ऑफ एक्यूज, गो अगेन्स्ट किलर कॉप्स. हे कित्याक करचे पडले? हे कित्याक करचे पडले? तर आयज जे रक्षक आहा ते भक्षक जाले म्हणून हे करचे पडले. हांव प्रमोद सावंताक सांगपाक सोदता, आयज ही पळय आवय रडटा तेची आवय रडटा दुखाच्या झरींनी, तेची फॅमिली रडटा आनी तो थंयच्या मरणाच्या तोंडान बसलेलो आसा. आनी लोक तेका तो वाचल्या प्रमाण देवाच्या दारान उबे रावन तेच्या खातीर मागता की तो वाचल्या प्रमाण. कोणा खातीर तर ह्या पुलिसां खातीर. सगळ्यान पयलीं हे पुलीस जे कोण हितून आसा हेंकां पयलीं टर्मिनेट करपाक जाय काय नाका? करपाक जाय काय नाका? हेंकां टर्मिनेट करपाक जाय. पुलीस आमकां नाका, असले पुलीस आमकां नाका. अरे आयज इतले मर्डर, रेप, मोलेस्टेशन, चाइल्ड मोलेस्टेशन, गँग रेप, गँग वॉर इतले जाता. तुम्ही त्या क्रिमिनलाक मारले अशें
क्रिमिनल बाल्ले तकले फोडले त्यांचे फोडले तकले आयज तुम्ही साध्या मनशाचे साध्या गोंयकाराची तकली फोडले आणि एका अरे फॅमिलीतलो मनीस मरे आवय बापाचा आधार मरे तो फॅमिलीचा आधार मरे आपल्या पोटा पाण्या खातीर हातपाय मारतालो मरे तेका मारपाची गल्ली गरज आसलेली हो पुलिसांचो इगो आणि हे तेंका हे जेल तेंका कोण दिता खबर आहा हे मिनिस्टर हे होम मिनिस्टर बीन बसल्यात न्हू हे तेंका हे चडयतात तेंका कितें आयज हेंका भंय म्हणटा तो कोणाचो उरोंक ना अरे हेच गन शॉट करतात हे इन्वॉल्व मरे क्रायमान सगळीकडे हे इन्वॉल्व सगळीकडे क्रायमान रामा काणकोणकारान खंयच्या मिनिस्टरांची नांवां घेतली सांगा म्हाका रामा काणकोणकारान कोणाचें नांव घेतलें रामा काणकोणकारान सीएमाचें नांव घेतलें टुरिझम मिनिस्टराचें नांव घेतलें आणि आयज मेरेन सुद्धा तेचेर चौकशी जायना परत तेचे अजून स्टेटमेंट घेयना कित्याक घेयना तांकां भंय आसा सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार गोंयच्या सीएमान पयलीं रिजायन जावपाक जाय काय नाका आयज गोंयच्या सीएमा कडेन हें सिच्युएशन हँडल जायना जाय सामान्य गोंयकारांक मार पडटा आणि वोट सोड आमी कॅन्डल लायट प्रोटेस्ट करपाक शकना आमचे कडेन पाशात ना कॅन्डल लायट प्रोटेस्ट करपाचे आता डायरेक्ट मोर्चा पुलीस स्टेशनाचेर वचचो पडटलो बिस्मार्का खातीर आमी कॅन्डल लायट केली कितें केलें अजून मेरेन कोणाक धरूंक ना रामा खातीर अजून मेरेन कॅन्डल लायट करता कितें केलें अजून मेरेन कोणाक धरूंक ना अशे कितलेशे केसी आहा जे हेंच्यांनी सॉल्व करून आणि हेंच्या मता खातीर कितें आमकां भोगचें पडटा सामान्य मनशाक भोगचें पडटा अरे आयज आमची चोडवां सेफ ना हेंकां पडोवन वचोंक ना आयज खंय कोणाची चेन स्नॅचिंग जाली एका बायलेची कितें रे हेंकां पडोवन गेला चेन स्नॅचिंग आयज कॉमन जाल्लेली आसा आयज जो लॉ अँड ऑर्डर कोलॅप्स जाला असो पयलीं केन्ना जाल्लो आतां म्हाका एक सांगा हे असले पुलीस आमकां न्याय दितले हे आमकां राखतले मागीर आयज आमी कितें करपाक जाय आयज आमी भायर सरून सरकाराक प्रश्न विचारपाक जाय घरान बसून जावचें ना रे कितले सांगले घरान बसून जावचें ना हे आयकचें ना हेंकां मत मारला मत सत्तेचो मत मारला अरे हेंच्यांनी कांयच सोडूंक ना आयज सगळो हेंच्यांनी लॉ अँड ऑर्डर डावार लायलेलो आसा मोर्चे आमचे एका गोंयकार बायले गाडये पोंदा घालून मारली थंय सुद्दां आमकां न्याय मागचो पडटा कित्याक म्हाका सांग पुलीस कित्याक आसा हे पुलीस जे आहात न्हू हे कोणाक सपोर्ट करता खबर आहा कोणाक सीएमान करता ते करतात मायग्रंट बिल्डर लॉबी कसिनो लॉबी कोल लॉबी हॉटेल लॉबी हे लॉबींग सपोर्ट करतात हे गोंयकारांक सपोर्ट करिनात सांकवाळचो लोक थंय रडटा चोडणाचो लोक थंय रडटा मागीर वयता त्या गांवांत हेच चल्ला रे वयता त्या गांवांत हेच चल्ला आणि हे चल्ला कित्याक तर ह्या फेल सरकारा खातीर आमकां खास ना एक्टिविस्टांक येवन बोवाळ मारपाची कोण म्हणटा शंकरपूरची एक्टिंग करता खंय बाबा रे म्हाजो हो नेचर एक्टिंग म्हणा जाल्यार कितेंय म्हणा हांव ज्या जाग्यार अन्याय जाता त्या टायमाचेर असोच उलयतलो म्हाका बरे भशेन उलोवपाक कळना आयज हांव हांगासर येयला एडबगा खातीर न्याय मागपाक आनी हांव तुमचे कडेन मागता बहुसंख्येन भायर सरा आनी तेका जो मेरेन न्याय मेळना तो मेरेन वचून पुलीस स्टेशनाचेर बसा देव बरें करूं पुलीस म्हणजे ते दलाल कोण दलाल We want justice. We want justice. म्हणून स्पीकर म्हणल्या आमचो दुसरो आता येतलो महेशा कडेन मागता 3 मिनिटांच्या वयर मातशें एक्सेप्ट करूं नाका आणि मागीर आमचे मामी उलयतली एडवोकाची बाय बरें हांवें दिसता मामी पयलें उलयतलें तिचे कडेन सुद्दां मागीर फॉलोड बाय हिम मागीर रेजोल्युशन जातलें आनी वोट ऑफ थँक्स विल बी गिवन बाय कार्नेरो आता तुमकां एक सांगता आमी एक उतर दिता हांव तुमकां एक उतर दिता तुमी पळयलें आसतलें आख्खें गोंयभर आमी धांवतात खंय अत्याचार जावं इनजस्टीस जावं आमी आवाज उठयतात आमी आमकांय फॅमिली आहा पूण आमी लायफ सॅक्रिफायस केली आहा आय एम सेल्फलिसली डुईंग इट बट आय एम गिवींग ऑन दीस प्लॅटफॉर्म टुडे अ प्रॉमीस ऑफ वर्ड टू नावेलकार तुमचे कितें अत्याचार जावं कितें रॉंग जावं म्हजी दारां ओपन आसतलीं I can be the voice and I am the voice for you all. Thank you. आणि बसून उलयलो उलयतली आमची वियोला पेरेरा बाय एक हें करता उल्लेख करता की एडवर्क म्हणटा न्हू दॅट इज द ओनली सन शी इज गॉड तेका आनी पूत ना आनी चोयो ना आनी घोव आहा तो तेजो तो डॅडी आहा हांव गेल्लें पळय हांव बसून मेळोन येयला व्हडलो बोर्ड घाल्लो आसा कॅटलिस्ट टायम म्हणून आनी तो बॅडीचेर पडलेलो आहा चार्ल्स पेन हेका काळजान घातलेलें आसा अमरता हाती पडे देव भरपूर
ते सकाळी न्हू म्हणजे भुरग्यांक न्हू म्हाका हांव बरें पासत जायना म्हणून देयलें सारकें आनी म्हणजे प्रेशरूय चडलो हेल्था वयलो म्हाका आनी ते डॉक्टरान सांगिल्लें म्हणजे हें देयलो आहा देयलो आहा आनी प्रेशर चडलो आहा म्हाका दिसाक 100 जावन गेलो आनी एल्बर्टा सारकी ती ओडटाय आतां हितून बरें कोताय नर्स घेतलो म्हणे तू आयज बरें तुका मामी केन्ना अशें म्हायती सांगिल्लें आपल्यागे मामी आपल्या दोळे ते दाखोवपा जाय आनी ती बरी पासो जाय आपण आयज म्हणटी मागीर ती सिस्टर म्हणून लागली तशें जाल्यार बाबा ते थोडो आहा न्हू घालो सारके रेस्ट घेतले जावपा ताका मागीर ती तो म्हाका इंग्याक म्हळ्यार तुमच्या चेडा गेली खबर सगळी मागाय भायर मातशें म्हज्या भुरग्यां पासो आमची पावल न्हू हिंगा पुलीस स्टेशनाचेर हांव ताका भायर पडा तुमच्या चेड्याचे भायर वचपाक लागले खूश केल्ले तेणें ते तुमच्या भयणान ताका तो घरान आहा म्हूण तेगे हेल्प करून ताका बडीर वचपाक गेल्ले आनी आतां तो सोडपा लागलो एक्शन ते देखून हांवें ताका सांगिल्लें तुमचे हात जोड पांय पडते तुका मागोडे हे FIR तेगे तूं नाका आनी तेगे हे दिसाक वचपा हा मातसो म्हाका हेल्प कर म्हूण एशें तुमगे भुरग्यांक तूं नाका बरो म्हणपा लागलो आनी तितून म्हळ्यार न्हू आनी दोन ऑफिसर थिंगा लांब मोठे येयले आनी ते अशें करून चोवपा लागले तेणी सांगिल्लें आरे बाबा तूं कोणा उबा नाडा ह्या भुरग्याक तूं कोणाकूय तूं उबा नाडा हे संवसार कोणताय न्हू मागीर मुगे भुरगो आयलें आयलो तेणें सांगिल्लें आरे बाबा सर तूं म्हाका हाड न्हू हिंगा हे सरांक विचार आपूण कितें मुश खबर पूण हे सरांक दियाय न्हू मागीर हांवें ताका सांगिल्लें ताका आमको सांगिल्लें चोय सर म्हळें तेगे हें बरोय नाका बरोय नाका तो वचपा तो वचपी मातसो आयलो आनी उठो न्हू आनी मुगे भयणाक मुगे भयणीगे चेडा आहली बाय फोन करपाक गेल्ली फोनाचेर हाडून हांव तिका ताका एकच म्हळ्यार उठो तो ते सायडीक गेलो तो हांव थिंगा हाडून आतां चेनी आहलो हांव इंग्लिशान वयताय म्हळ्यार ते चेनी घालता ते सोड मारताय तेणी हें ते सुचलो आहली सगळी आनी हिंग मार आहलो ताका आनी तो आपल्यागे बडबडता खंय आसता ते हेक सांगिल्लें ऑफिसराक सर तो म्हळें अशें करून बडबडता त्यात बियर एक बाटली त्यात चड जाता आनी आमी कितें कोताय आमी लेडीज न्हू आमी मिक्स करून पिताय शांती करून पिताय तो हे पिता ड्राय पिता ताका लागता हांवें सांगिल्लें तो ताका लागून मास्टरान तो निवळो तो घाल तुमकां सॉरी मागता म्हणून निवळो तरी तितू म्हळ्यार हें काडा इने आसा ते सायडीक गेलो आनी कितें मारते आमी न्हूण आय बाय केसो हांव आतां सात करता आमगे बडबडता सारकें सायलन्स आनी तुगे ओकला बगले आनी तुगे भयण्याक भयणीगे चेड भायर आसली तो चड गांवान येयलो भायर सांग आनी ते चेड्यान जालो सर तूं कितें केलो हे केसो रगत वाड आनी ओपलेन धांवलो ते सायडीन मुगे भयणीन धांवलो हांव लोक पळयलो तेणी आनी ही सांगताय कॉन्स्टेबल हांवें ती म्हाका सांगलें हांवें ती उठ म्हूण सांगताय म्हाका तूं बरी ना तूं उठ वयलो नाडयता म्हाका म्हाका हिंग माग हें देखून हांवें तेणें हें केल्लें दाखयता आहलो तुमकां काड जालो मुगे रगत मेलो आहा आनी मुगे भयणीकूय तेणी शेवटून मारला आनी ते व्हंकले तेणी पयलीं आवडयलो आनी मागीर न्हू हे चेड्यान आमकां विचारलें सर तुमी कित्याक अशें करून हें केलें ताका चेन काडया ते रोगता व्हड सगळें अशें करून मुगे भुरग्याचें सुड्या मातशें ओडील आसा मागण्या घालून प्रेशर चलो हय पुरो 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 आनी तिचो प्रेशर चलो म्हूण मागण्या म्हाका वायट बरें मातशें आनी ही न्हू ती मॅडम न्हू मुगे भुरगें जालो ते दुसर आनी सिल्वा आमचो हाड आहे आनी आनी रावताय तुमकां वच वच महेश सुपले एक दिवस
मोगान नावेलकार भावानोट भयणीनो वयता महेश नायक हांवे डेअरिंग एक्टिव्हिस्ट आनी सिनियर एक्टिव्हिस्ट सांगोळा कंपनी आनी नावेलीचो हांगा प्रश्न नंबर 1 असो आहा पुलीस म्हणटे कोण पुलीस म्हणटे आमगेले राखणदार आनी ते प्रत्येक पुलिसाक प्रत्येक मिनटाक पगार आहा तो आमचो आहा आमचो आनी तुमचो पगार आहा ताळयो गडगड करा आणि ह्या पुलिसांक जॉब स्पेसिफिकेशन आणि वर्किंग मॅन्युअल दिल्ले अमके भशेन तुवें काम करपा जाय म्हूण तूं कोणाकय धरून भितर पडय कोणाकय धरून सोड कोणाकय व्हरून जाय तें करपाक तुका मेळना तुका कायदे दिल्ले आहा कायद्याची बूक दिल्ली आहा IPC आहा आनी कितें आहा त्या प्रमाणेच तुवें काम करपा जाय आज चल्ला कितें पळय तुमी जाणात हांवें हेराल्डाचेर प्रेस दिलो तुमगे इल्लीशी 2 लायनी वाचून दाखयता सस्पेंशन ऑफ PSI Shirvaikar is not a solution. As per CCS rules, he is unfit to become government servant and should be dismissed from services immediately. Police have no right to take law in their hands. Right? Police has got no right to take their law in hands. Nobody is above law. CM should take responsibility of this and has to quit the post of CM. Yes. हो जो पळय शिरवयकार म्हणतो PSI हा ताजी इल्लीशी खबर सांगता हांव एक दीस म्हाका पुलीस रिपोर्ट जाय म्हगे फ्रेंडान RC बूक शेल्ले म्हणून पुलीस स्टेशनाचेर गेलो एप्लिकेशन दिलें एप्लिकेशन दिवन 2 दिसांनी वतकच हो म्हाका सांगता शापत केदी तूं कोण तो कोण तूं कितें आयला तूं कितले पयशे घेतले आनी कितें आपूण तुजे FIR रजिस्टर करता म्हणटालो कोण हो PSI शिरवयकार म्हणतो हो हे कालचे पयशे मरे रस्त्यार भोंवताले ती बसल्या ते आमकां आमी सिनियर सिटीजन मरे आमले कांय पिवपाची गरज ना हांव एकलो आशिल्लो भावानो पुलीस स्टेशनाचेर एकलो केन्ना वचनाकात त्या तुजेर केस घालतात आनी 2 जाण विटनेस पुलिसूच दवरतात म्हणून हांव ओगी रावलो घरा कडेन येयलो आनी घरा कडेन येवन ओगी रावलो DYSP फोन मारलो म्हाका अपॉइंटमेंट जाय DYSP म्हाका 5 अपॉइंटमेंट केलो सिद्धनाथ शिरोडकार फोन मारलो आनी सांगलें हांव अमको मनीस म्हाका अपॉइंटमेंट जाय ताणें म्हाका 5 अपॉइंटमेंट दिलो हांवें म्हणलें त्या शिरवयकाराक आपूण हाड हांव कोण तर खबर आहा मरे आपूण हाड आनी ताका विचार ताणें म्हाका कशें इन्सल्ट केलो तुका भितर उडयतलो आनी कितें आमी चोर कितें चल्लां मागीर ताणें ताका आपूण हाडला विचारलें आनी ताका सांगलें आतां ताजी सॉरी माग म्हणटो म्हाका पांयांक हात लावन नाक तुजी पांयां लावन ताणें सॉरी मागल्या कोणें शिरवयकारान आनी हांव DYSPक सांगलें जर तुमी अशें जर केलें जाय म्हाका सांग हांव पुलीस स्टेशन बंद करून दाखय तुका आमकां आमचे कडेन लोक आहा असं काय ना रे हांव बंद करून दाखयता कितें चल्लां रे तूं प्रत्येक मिनटाक पगार आहा तो आमचो आनी एक गोश्ट हांव CMक सांगूं शकता आनी पुलिसेक सांगूं शकता बरे भशेन आयकात वेल्ले गरजेन एकलो रेड मारपाक गेल्लो पुलीस इन्स्पेक्टर ताका बरोच बडयलो जाणा म्हण तुमी 10-15 वर्सां फाटीं बरो बडयलो आनी कितलेशे लोकांचे कंप्लेन घाली आनी ती केस चलून सगळे निर्दोश सुटले सगळे मार पडलो तो हावन गेलो म्हणजे पुलिसांक कशें लोक मारपाची आतां परिस्थिती जातली काय कितें पुलिसेन विचार करचो पडटलो आनी एक गोश्ट बरी 20-25 वर्सां फाटीं बाणावले एक इन्स्पेक्टरा माड्या बांदून मरे मार घाल्लो कोणी बाणावलेकार आसल्या विचारात 20-25 वर्सां फाटीं माड्या बांदून मार घाल्लो लोक आतां कायदा हातांत घेवपाची परिस्थिती पुलिशेन हाडिल्ली आहा तेन्ना हांव पुलिशेन सांगूंक सोदता तुमी यू बिहेव युअरसेल्फ तुमी जो पळय एक्ट आहा तो फॉलो करात आतां पुलिसांक मरे कितें जालो तांकां पगारा भायर मरे खूब हप्ते मेळटात आनी तांकां मारला मोल आनी तांगे प्रिंसिपल कितें जालें तुमकां खबर आहा कम डे गॉड ब्लेस माय हप्ता डे कम डे गॉड ब्लेस माय हप्ता डे हो तांगेलो प्रिंसिपल जाला आनी त्या प्रिंसिपलाचेर तांकां खूब बरें मत मारिल्लो समजान हो जर तुमकां मत जर मारलें जाय तो हो मत मरे तुमगेले हाका जिरयात कित्याक जिरयात जिवा जिरयात आमकां गोंयकारां बेश्टे नाक जाल्ले त्रास करून हें करनाका म्हणटा हें अशें आहा आनी हांव मरे महेश नायक जोपळे आहा न्ही हांव हांकां मरे कोणाक भिवपाचो मनीस न्ही
मेन इन युनिफॉर्म जे पळय आहा तांकां बरें पयलीं डिसिप्लीन आसपा जाय बाबा आपण कितें करप म्हण तें आनी मागीर लोकांक डिसिप्लीन शिकोवप. तुमी आतां तो एक पिल्लो म्हणटा आनी कितें म्हणटा आनी कितें म्हणटा हांव एक सांगता तुमचे कडेन कायदो ना. समज फाल्यां हांव पिल्लो लोकून असो असो भोंवता म्हाका तूं 2 वरांनी भितर पडय मरे 1-2 वरांनी मुगे सोड देंवतलो. तूं तकली फोडटा कितें जाल्ला आनी तुका तकली फोडपाक तुका अधिकार कोण दिला आनी कोणी रायट दिला. दुसरी तुवें ताका ही बेडी घाली म्हणून आयकली म्हण तुमी. सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आहा गायडलायन्स आहा तुज्यान बेडी घालपा जायना. आनी बेडी कशी घाली ज्या मनशान बेडी घाल्या ताका पयलो डिसमीस करपा जाय. आनी हांव तुमकां एक सांगता अशीच मिटींग ह्या विशयाचेर म्हाका लोलयां मैदानाचेर घेवपा जाय. हांव मायक मोडायतलो आनी सगळे आपयतलो आनी हजारांनी लोक येवपाची गरज आहा. मोर्चो करचो पडटलो नावेली गांव बंद करचो पडटलो. लक्षात दरा. देव मिसअंडरस्टँडिंग कोणी तरी आयज रॉंग न्यूज पसरोवपाक केल्ली आहा. आयज म्हणजे तरी इंग्लीश न्यूज पेपराचेर आमच्या हेराल्डाचेर कोणी तरी स्टेटमेंट दिला हवी. आतांच म्हाका सांगलाय पळय आमी सांगूंक सोदता की वी वॉन्टेड अ एक्सपिरियन्स लॉयर. वी वॉन्टेड हू हॅज गॉट नॉलेज इन टू लॉ फॉर एजीस. आमकां जायते जाणले आमी थँक्यू म्हणटात आमी पालेकराक घेवन यू ऑल्सो हॅड ऑफर्ड अस. देर आर अदर लॉयर्स ऑल्सो. बट yesterday when I spoke to Advocate Carlos Ferrer, जो आमचो MLA आहा सगळें खबर आहा की that he was the AG. तुमकां दिसता जो डिसिजन प्रतिमान आनी तेजे मामीन आनी हुसीन घेतला तो रायट आसा रॉंग आसा? तुमकां दिसता ना? एकल्या कोणाक मातशें सांगलें राग करूं नाका. दिस इज नथिंग अबाउट पॉलिटिक्स. वी वॉन्ट जस्टीस. कित्याक हांवें पळयलां कालूच बाब जेन्ना कोर्टान भितर सरतात तेन्ना व्हडले जजांचे तांकां घाम सुट्टा. सो वी टूक दॅट डिसिजन. पूण आयज कोणें तरी स्टेटमेंट दिला हांवें आय हॅव रिजेक्टेड दॅट केस बिकॉज आय फियर दॅट दे वील विथड्रॉ करतले म्हूण कंप्लेन. तांकां कंप्लेन कित्याक करूंक जाय? तांचो भुरगो मरपाक लागला. आमी हिंगा दीस रात मरतात. आमी कितें स्वताना करूंक ना. सो तुमी ते मातशें मिसगायड करचें न्ही म्हणून हांव म्हणटा सांगता. आय वॉन्टेड टू क्लियर दीस. एंड एडवोकेट कार्लोसाक हांव फार्जांतल्यान त्यो बरें म्हणटा कित्याक ही केस तो सुपरवायज करतलो आनी ताचो ज्युनियर बायलर वील लूक आफ्टर दीस. सो थँक्यू एडवोकेट कार्लोस माध्यमांतल्यान. आनी एक सांगता बिफोर द रेझोल्युशन इज रेड जाल्यार रेझोल्युशन करून कार्बो कार्निवराचो मानपाचो भाव नागरीचो बोलो तेंचो. एक सांगता तेणी म्हाका सांगूं ना तुवें म्हज्या काळजांतल्यान येयला. हांव त्या दीस गेलें तेन्ना हांवें पळयलो लुसी बायन आपल्या घरा फाटल्यान न्ही एक धाकलोसो रूम न्ही हांकां रावपाक दिला. ह्या भयणीक ती तो ताजो वर्कर एडगर आनी ती ते धाकल्या रुमाक कशी रावता ती म्हाका खबर ना. थिंगा बेड आहा, थिंगा गॅस आहा, थिंगा स्टोव आहा जालें आनी कांयच ना. इट इज नॉट हॉल रूम एंड सिटींग रूम एंड नथींग. भायल्यान आनी हे भयणेक ती स्वतकी मानता. सो हांव एक सांगता तुमकां की फकाणांनी इज इंजर्ड इज ब्रेन आनी जायतो टायम लागतलो. हांव तुमकां इतलेंच सांगता कोणाकूय आमी मागना. कोणाकूय दिसता खोशेन कितलेंय जावं 100 रुपया तुका जावं 50 रुपया तुका जावं कोणाकूय दिसता जाल्यार कोणा कडल्यान पोस्ट बीन नाका आमकां. डायरेक्टली मातशें कॉन्टेक्ट करचें आनी बियोलाच्या हातीन व्हरून दिवचें. बिकॉज ट्रिटमेंट आतां हॉस्पिटलान भायर येयल्यार जायते टायम लागतलो. पेम्पर घेवपाक वखदां आनी तुका खबर आसतली म्हाज्या हाती. पळयता आनीक नवेकार भाव हेल्थ चॅरपर्सन म्हाडा म्युनिसिपालिटी सर्वे कुटीनो म्हजो वर्कर रेझोल्युशन मातशें यूज करचें. आनी लास्ट आसतलो आमचो वॉट ऑफ थँक्स दिवपाक कार्लो कार्नेरो. रेझोल्युशन पयलीं घेवन दोनच मिनट. हे बॅग आसा काप्स आहा कॅन्डलाची आनी कॅन्डल जमनीर उडोवन वचो नाका. फाल्यां मीस कंपाऊंड मेळो हे बॅगान हाडून घालची. देव बरें करूं. हे सगळे इन्सिडंटाचो तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. थोडेशे पॉयंट समरायज केल्ले आसा ह्या एंटायर इन्सिडंट आनी एपिसोडाचेर. ते पयलीं वाचता आनी मागीर रेझोल्युशन वाचता. Number 1, we condemn the chaining of the feet of Edgar Pereira, an attempted murderous act inside the police station, damaging his brain with profuse bleeding. Number 2, Edgar Pereira should not be given discharge unless and until he is fit physically and mentally.
Number 3, the suo motu FIR is not satisfying and complete as per police. As the police have only applied section 117(2) and 198. 109 section attempt to murder has to be added without any excuses. Number 4, along with PSI Nilesh Shirvaikar, Mingwel Vas, Ajay Jangli and others involved in the must be suspended till complete inquiry is brought to the logical end. If found guilty, all of them should be terminated. Number 5, Chief Minister Dr. Pramod Sawant must immediately shunt out South Goa SP Tikam Singh Verma out of Goa for making uncalled for fabricated false statements that the victim got his balance, fell down and his brain got damaged. Before even the preliminary investigation as well as the formal complaint by the victim Albert Pereira family members registered. Whereas same SP Tikam Singh Verma suspended the PSI Nilesh Shirvaikar. Number 6, 90% of the suspicious will be sorted out if the police authorities show the CCTV footage where Edberg is seen giving this balance and getting hurt. If not attempted murder, section 109 has to be inserted. Number 7, request to CM to stop importing officers when we have our own Goan officers who know our culture, geography and of great caliber, at least for the ranks of SP and USP. Well friends, आता आम्ही जायते उलोवप आयकता, जायते आम्ही वाचताय बी ह्या इन्सिडेंटाचे. पण एक म्हाका हें जात म्हणटाय सामकें मोस्ट इम्पॉर्टंट हें की हांवें वाचून आनी हेंवूय पळोवना. वेपन ऑफ एसल्ट हो खंय गेलो वेपन ऑफ एसल्ट हें मोस्ट इम्पॉर्टंट. फाल्यां ही केस मुखार सरतली, कोणूय चार्ज जातलो जाल्यार वेपन ऑफ एसल्ट इज मोस्ट इम्पॉर्टंट आनी हें पयलीं सद्या व्हेरीफाय करपा जाय. Weapon of assault खंय मिसिंग जालो आनी कोण डिस्ट्रॉय केलो तो एविडन्स, बिकॉज दिस इज द मोस्ट क्रुशियल एविडन्स पार्ट ऑफ एविडन्स. If the police is somehow thinking that they can avoid this most important crucial evidence, then I think they are mistaken. And our lawyers should also take note of this and see that the weapon of assault is recovered as early as possible. Because heinous crimes, even earlier, weapon of assault not जाता, कोण मोबाईल न्हंयत उडयता, कोण आनी कितें जाता आनी मेळत ना. आनी वेपन ऑफ assault मेळना जाल्यार केस खंयच पावपाक शकना अशें म्हाका दिसता. सो फायनल आतां समरायज केल्लें तेजें रेजोल्युशन घेवपाक सोदता. नंबर 1, we resolve that the sections applied are not as per the actual crime that has been committed. As such, all relevant sections should be applied, including 109, that is attempt to murder. Are you here to be मान्य करतात? Yes. Number 2, all the police officials involved should be suspended and inquiry should be conducted on them till the inquiry is fully completed. They should be suspended, and if they are found guilty, they should be terminated. हे मान्य आसा तुमकां? Yes. Number 3, SP Tikam Singh Verma should be immediately transferred for his attempt to cover up the crime by giving false statements like the Albert Pereira has misbalanced and fell down. हे तुमकां मान्य आसा? Yes. Number 5, make public all CCTV footage from the police station. हे मान्य आसा? Yes. Number 5, import of police of the ranks of SPs and USPs should be stopped. हे मान्य आसा? Yes. गोंयकारांना आसाच आमचे कितलेशे SP and USP. And most important, Albert Pereira should not be discharged from the hospital till he is physically and mentally fit. Yes. जय बरे करो तुमका सरकार. आणखी दुसरी पण एकूच सेकंड उलोवपाचें आनी लास्ट स्पीकर उलयतलो आमचो मोठो टेंपूतलो आमचो कार्नोबा. म्हणजे नावेकर भाव भयणांचो गोंयकार भाव भयणांचो इतलें सांगूंक सोदिता. प्रतिमा बायक हांवें हेचे पयलीं केन्ना मेळ्ळो ना, पूण ते फ्रॉम 22nd
सो आयज मेरेन ते आमचे बराबर आहा येता दीस रात येता पण पावस पडलो तेदूच पासून ते येयले क्रिटिकल सिच्युएशन आहा तेदूच पासून ते येयले ऑपरेशन दिसा येयले आनी खूब जाणांचे त्या लावणी सगळ्या भोंवता सगळ्या येयले वचून वता आमगेल्या भुरग्यां पासून सो हांव काय सांगता देव बरें करूं म्हणटा प्रतिमा बायल आमकां आतां दीस म्हणले लास्ट स्पीकर बाब काडमो कानेरो मोठो थँक्स दिता आमचो बाब काडमो कानेरो जो जावन आसा आमचो नावेलकार मडपकार मातशें एक मिनिट मागे सगळे उठले हे येल्लो कलर डिस्मिस PSI म्हणून जे महेशाचे मातशे बॅनर फळाफळ ते मातशे हाडून दिया तुमी तेका मिटींग करता तेन्ना जाय आमी ते मेळा मेळटाचे मातशे दिवचे तेका आणि दुसरी प्लेकार्ड्स आहा ती कार्डबोर्डाची ती हांगा दवरची आणि कप्स प्लीज कंपाउंडान उडय नाका ओके चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा तुमकां सगल्यांक आंटी वियोलाच्या नांवान एडवोगाच्या फॅमिलीच्या नांवान तुम्ही आयज येयली हांगा एकठांय जाली एकूच उलो मारलो बाय प्रतिमान की कॅन्डल लायट आमी कोरया एडवोगाक ताचे पासून बाबा भयणांनी आमचे गांवचे एक एक भुरगो आनी भुरगे हे रुसाई सायबिनीच्या आल्तारार दोन आमी तांकां व्हडली केल्या होय काय ना गांवतीच आमी तांकां दिता ते दिसा आमचे चेडू चेडो ह्या आल्तारार आमी तांकां दोन हे रुसाई सायबिनीच्या आशिर्वादान आमी तांकां व्हडली केल्या आयज हे पुलीस आमच्या गांवांत येवन आमच्या भुरग्यांक मारूंक हेंची कापोस्ता दितली व्हडली हे आतां चड उलोवंक फायदो ना सगलीं उलयल्यान आनी हांव काळसांतान देव बरें करूं म्हणटा बाय प्रतिमा फ्रॉम डे 1 शी वॉज इन कॉन्स्टंट कम्युनिकेशन विथ मी रातचे 11 केन्ना 11:30 केन्ना 12 काल हांवें फोन केलो 9 ना रे कारमू आमी आजून पुलीस स्टेशन आसा तेचेर आमी एक कंप्लेन घालता मिंगेल वाजाचेर आमी म्हणलें कितें जेवण ना एका जेवण ना सकाळची चाव ना काल हांव सावयोक फोन मारतालो ते हुंया सावयोय फोन काडना एक फोन मारता हेय फोन काडना इकरोरांचे आमकां फोन मारलो आमी थिंगा GMC सकाळी 11 चाव ना ब्रेकफास्ट ना कांय ना राती 11 12 हे मोबायल घेवन म्हणजे एश जाला आमी एश करया फ्युचर प्लॅन्स आमी गेलो नेक्स्ट प्लॅन आसलो सो प्रतिमा बाई तुका हांव देव बरें करूं म्हणटा खंयच्याय वेळार नावेलकारांक आपयलेल्या वेळार तूं फोन काडटा खंयच्याय वेळार तूं ना आपूण ना फाल्यां करया तूं येता आपलो सांगात दिता तुजेरूय आनी तुज्याय कुटुंबाचेर आमी रुसाई सायबीणचो शुभ आशिर्वाद मागता सगळ्या नावेलकार भावा भयणांच्या नांवान तुका चड आनी चड देव बरें करूं तशेंच देव बरें करूं म्हणटा आमच्या मिडिया भावांक तुमी येयले 7 सांग तुमी आमच्या संगाताक आसा हो नावेलकारांचो आवाज सरकारा पासून व्हरून तुमी आमकां आदार दिलो देखून हांव मिडियाक पळय चड देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं म्हणटा बाब शंकर कोळगी आनी सगळे आमचे स्पीकर उलयला बाब एंटनी सर बाब मेश्वर येयला बाय फिदो सगळीं आसा सांगात दाखोवंक महेश नायक ना मेश्वर आसा आमचो फाटल्यान सगळे येयले तुमी नावेलकारांक सांगात दिवन देखून हांव तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा आनी कांय ना पूण एकूच आतां आमी घरा वयतलीं तुमी टायम काडून येयल्या आयची रात आनीक सोदांकाल बाब एडबर हॉस्पिटलांतसून घरा पावो पर्यंत रोजार चुकय नाकात एकूच आमच्या बापा नोमान मरी ओनोत बापा ताका भलायकी मेळूंक जशें उलयलां तें आमच्यांनी हें जायना आंग शिरशिरता आख्खी तोकली उक्ती करून स्टेपल मारप म्हणल्यार इट्स समथींग व्हेरी बीग चोर आतां आमी घरा वयतलीं मागोया आमच्या गांवच्या पुता पासत हांवें ताका ल्हान आसतना पळयल्लो मागीर तो व्हड जालो मदींच एक पाटी मेवलोलो मोगाळ भुरगो ती म्हाका वळखतात मामी ताची आमी सगलीं ताका रोजारान दवरया आनी आमचे रोजारांतल्यान ताचे पासत मागोया आनी आमच्या गांवांत रुसाई सायबिणीन भरपूर आशिर्वाद घालून आनी आमचेय गोराबे हे भाशेन सुरक्षायेन दवरून आमी सदांच देवा लागीं मागोया तुमी सगलीं येयलां देखून हांव तुमकां काळसांतान देव बरें करूं म्हणटा कर्मदास देव बरें करूं हांव थँक्यू म्हणूंक सोदतां ईच एंड एवरी वन नांव काडपाक सगळ्यांची जायना थोडे कोण सांगे साकून येयल्यात पळय बेनावली साकून येयल्यात पळय फातोर्डा साकून येयल्यात पळय मडगांव साकून आयल्यात पळय तुका सांगता कुंकरी वेली म्हाकाजान रुवें तशेंच
जायते फुडल्यान आयज आसा कुटोरी चड आनी चड त्यो बरें करून म्हणटा की आयज नावेलीन दाखयना तर आम्ही सुसेगाद कितें संकट आसल्यार आमी युनायटेड आसतालो आनी वीस फॉर नावेली युअर बॅनर अंडर आमी जे आयज कोत्तात केन्नाय कितें आसल्यार म्हाका नाल्यार कार्बो बाबाक कॉन्टॅक्ट करून जाता यू कॅन कॉन्टॅक्ट मी एनी इश्यूज we and our committee members will be there to help you. Drive safe, go safe, keep Edberg in your prayers. Nobody koro. Adios. तिक्कम सिंह मुर्दाबाद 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 तिक्कम सिंह फिडो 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 आमी आतां हो एंड जाला पूण आमी मातशे दोन एक्टिविस्टा कडेन उलया जे सांगेंतल्यान येयल्या तांकां आनी मेशू तुमी मिटिंगेक पावले आयज इतले स्पिकर आसून तुमकां उलोवपाक मेळना पूण इफ यू हॅव टू हॅव अ मेसेज कितें आसतलें आमी मातशे मिटिंगेक लेट पावले सो तांचे आमी ऑलरेडी स्पिकर उलयल्ले आहा सो तांचे डिस्टर्ब करपाना सिच्युएशन इज अ सच दॅट देर शूड बी नॉट मॅस एंड हें जावपाक जायना म्हणून आमी जे तांणी 5 जाण तांच्या कमिटीन सिलेक्ट केले ते उलयल्या आमी लेट पावल्ल्या पूण तुमच्या माध्यमांतल्यान अलर्ट गोवाच्या माध्यमांतल्यान मिडियाच्या माध्यमांतल्यान एक क्लियर कट सांगपाक जाय की द सिच्युएशन इन गोवा हें पयल्या अशें दिसता की गोंयचें लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन हें टॉसाक गेल्लें आहा आनी आयज जो सावथ गोवाचो जो SP आहा तिक्कम सिंग हाणें गोंयकारांक आयज लोजयेक मारलेलें आहा सो सरकारान ह्या सावथ गोवा SPचेर एक्शन घेवपाची गरज आहा आनी पुलीस डिपार्टमेंट जे हे भाशेन काम करता ते पुलीस डिपार्टमेंटाक जाग्यार बसोवपाची गरज आहा कारण आयज पुलीस डिपार्टमेंट इज हियर टू हेल्प द पीपल ऑफ गोवा बट हियर पुलीस डिपार्टमेंट इज एक्टिंग लायक दे आर एनिमी ऑफ गोवन्स आनी गोंयकारांचे दुस्मान जाल्ले भशेन आयज गोंयकारांक मारता बडयता तोकली फोडल्यात ताजी ब्रेन हॅमरेज जाल्या ताका 35 पोंत पडल्या आयज ताजी आवय ताजे माशेन तितीन रडटा दिस इज अ सिच्युएशन इन गोवा आनी गोंयांत गोंयकारांक पुलीस मारता म्हणून जस्टीस मागपाक आमकां कॅन्डल लायट काडची पडटा दिस इज अ शेमफूल एक्ट वे गोवा इज हेडिंग टू आनी गोंय जेन्ना मुखार वयता तेन्ना ह्या गोंयांत असलो टायम येयला तो असलो टायम येवचो न्ही हांव मागतां आनी दुसरे सुवातेर गोंयकारां लागीं मागतां आनी एक्टिविस्ट जे आहात आमचे शंकरबाब पोळजी आसतलेत बाय प्रतिमा आसतलेत एंटनी सर आसतलो फिडोल आसतलेत सगळे एक्टिविस्ट आमी आसतलेत की गोंया खातीर जे झगडपी लोक आसतले ऑपोजिशन पार्टीज आसतलेत की ह्या लोकांनी आतां मुखार येवन रस्त्यार येवचें पडटलें दिस इज नॉट अ फर्स्ट इन्सिडंट आयज पुलीस डिपार्टमेंटाच्या पुलीस स्टेशनाच्या ऑपोजीट गाडयेक उजो घालतात गन शॉट चलता रामा काणकोणकरा सारख्या मनशाक मारलो बडयलो ST समाजाच्या लिडराक तोंडान शेण काडलें हें सगळें ओवरऑल सिच्युएशन पळयल्यार की लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन गोंयांत काबार जाल्ली आहा आनी हे सगळो मुद्दो एक करून आमी रस्त्यार देंवपाची गरज आहा ह्यो कॅन्डल लायट मार्च काडून कांय जावचें ना दिस इज ओन्ली टू मेक रिक्वेस्ट गव्हर्मेंट टू गिव अ जस्टीस पूण हें सगळें करून गव्हर्मेंट आयकतलो ना हें केन्ना चलतालें की गव्हर्मेंट तुजें आयकतालो जाल्यार हें तुका करपाक कोताक येतालें आयज सरकार आयकना आमी रस्त्यार देंवचें पडटलें रस्त्यार मुखार येवचें पडटलें आनी रस्त्यार येवन जस्टीस मागचो पडटलो आयज रामा काणकोणकराची केस तशी सोडटा एडबर्ग पेरेरा जो नावेलीचो भाव आहा आमचो भाव ताजी केस अशीच कुशीक पडपाक जायना हांव मागतां गव्हर्मेंटा लागीं आनी आमचे सगळे एक्टिविस्ट आहात आमचे जे ऑपोजिशन पार्टीज आहात हांचे आमी उलयतलेत की आमी आतां जस्टीस फक्त कॅन्डल लायट घेवन भोंवन जावचें ना आमी रस्त्यार येवचें पडटलें रस्तो सुद्दां बंद करचो पडटलो गोवा बंद करचें पडटलें आनी तेन्नाच ह्या सरकाराक आनी ह्या डिपार्टमेंटाक जाग येतली नाजाल्यार डिपार्टमेंट आनी हो सरकार आमकां ग्रांटेड घेतले थँक्यू मेशो तर आमी